बरी गजाल घडटा आनी चड करून काँग्रेस पक्षाक आज एक बरी गजाल घडटा। पणजेचे आदले मेयर टोनी रॉड्रिग्स आणि तांचे सांगाती पयलींचे तांचे कॉर्पोरेटर्स तांचे बरे मागपी तांचे सहकारी आज सगळे काँग्रेस पक्षात प्रवेश घेतात। टोनी रॉड्रिग्स हांचे बद्दल चड सांगपाची गरज ना। ते 3 टर्म ह्या पणजे कॉर्पोरेशनाचे मेयर आशिल्ले, 4 टर्म ते कॉर्पोरेटर म्हणून ताणें हांगा काम केलां। ते एक बरे यशस्वी व्यापारी जावन आसात आनी शिक्षण क्षेत्रा कडेनय तांचो घनिश्ट संबंध आसा। ताणें ह्या शहराची आपले परीन बरी सेवा केल्ली आसा आनी देखून ते 3 टर्म ह्या पणजी कॉर्पोरेशनाचे मेयर जावपाक पावले। तांचे बरोबर आदले आमचे कॉर्पोरेटर्स आनी पंच आज काँग्रेस पक्षात प्रवेश घेतात। ते जावन आसा बाय लीना मडकयकर, बाय रेश्मा करिशेट्टी, बाब दयानंद कारापुरकर, बाब नागेश करिशेट्टी, बाब कैंडिड दास एक्स पंच, बाब ज्ञानेश्वर गोवेकर, बाब सनीर शेख, बाय करिश्मा मंगेशकर आणि बाब शेख फैज हे समाज वावुरपी, समाजा खातीर काम करपी, वावुरपी आणि देखून तांकां दिसलें की आज काँग्रेस पक्षाच्या माध्यमांतल्यान आपली सेवा फुडें व्हरची कारण काँग्रेस पक्ष तांकां ही संद दिता, चड बरी संद दिता ह्या समाजाची सेवा करपाक आणि देखून ताणें आज एकमतान काँग्रेस पक्षात प्रवेश करपाचें थारायलें। काँग्रेस पक्षाच्या वतीन आमी तांकां घुणघुणीत येवकार दितात, परबी दितात आणि तांच्या फुडल्या वाटचालीत तांकां यश आवडेतात। हांव मागता आमचे उत्तर गोंय काँग्रेस कमिटीचे अध्यक्ष बाब विजय भिके आणि टोनी बाब हांकां मेंबर म्हणून तांचे एनरोलमेंट करचो। बाब विजय। गोंय प्रदेश काँग्रेस समितीचे अध्यक्ष बाब गिरीश चोडणकर हांच्या लागीं मागता की तांणी गोंय प्रदेश काँग्रेस समितीचे अध्यक्ष बाब गिरीश चोडणकर हांच्या लागीं मागता की तांणी काँग्रेस पक्षाचो मफलर घालून बाब टोनी आनी हेरांक येवकार दिवचो। लक्ष द्या बाप आमचे उत्तर गोंयचे आमचे अध्यक्ष विजय भिके हांचे लागीं मागता की तांणी आमचे हेर जे काउन्सिलर्स एक्स काउन्सिलर आयल्यात तांकांय कॉर्पोरेटर्स तांकां काँग्रेस पक्षाचे मफलर घालून तांकां येवकार दिवचो। पयली बाय लीना मडकयकर। यो विजय रेश्मा करिशेट्टी
चल माझ्याकडे दयानंद कारापूरकर Kanvi Dias माझं नाव गेलं ज्ञानेश्वर गोवेकर बाप समीर शेख बाय करिश्मा मंगेशकर बाप शेख फैयाज प्रसाद आझाद मैदान जागो कमी आशिल्ल्या आनी कांय जाणांचो आमकां तांकां येवकार दिल्लो आसा आनीक लोक भितर बशिल्ले आसा तांकांय आमी सगळ्यांक आज काँग्रेस पक्षान प्रवेश दितात आनी तांकां येवकार दितात म्हणून परबी दितात जॉईन झाले ते हॅलो पुढे पुढे ज्ञानेश्वर ज्ञानेश्वर एक सेकंड बाप ज्ञानेश्वर गोवेकर हाजेर की मागता की तांणी आपले मनोगत व्यक्त करचें हाजीर आशिल्ले मानेस्त आमी हांगासर सगळे ताळगांवचे जमिल्ले पत्रकार हांव चड उलयनासतना नासतना फक्त दोनूच शब्द उलयता हे फावट आमकां ताळगांव चेंज जाय आनी ताका लागून आमी टोणी बाबाक फुडें काडला गेले 6 म्हयने आमी टोणी बाबाच्या फाटल्यान आशिल्ले जायतेशे लोक ताका मेळपाक येताले टोणी बाबाचें ऑफिस म्हज्या फर्स्ट फ्लोराचेर म्हजें ऑफिस सेकंड फ्लोराचेर हांवें टोणी बाबा विचारलें अरे बाबा इतले लोक तुका मेळूंक येता तेन्ना तूं फुडें कित्याक सरना तर तो म्हाका म्हणपालो ना रे बाबा गोंयकार आपल्याक हे फावटी इंट्रस्ट ना कित्याक आतां आनी कितें इलेक्शनाक बसून फुडें आनी कितें करपाचें आसा तर हांवें ताका सांगलें तशें न्हय तूं फुडें सरना तुका गांवचे सगळे ताळगांवचे लोक तुका आपयतात तुका फुडें सर सांगता जाल्यार तूं कित्याक भियेता जाल्यार तो आयकूंक कसोच तयार नासलो 2-4 म्हयने गेल्या उपरांत लोक आनीक वाडले कित्याक हांव स्टेपार येता वता आसतना पळयतालो मागीर एक दीस म्हाज्या फुड्यान आयले थोडे जाण अरे तुजो दोस्त मरे इतले 40 वर्सांची तुमची दोस्ती आनी तुजें तो आयकना परत ताका तसोच गळ घातलो हांव आनी संजू दोगांयनी ताका परत गळ घातलो तर काही तेंपान परत मागीर म्हणपाक लागलो आनी 1 म्हयन्या नंतर
बरें आसा तुम्ही सगळे बरोबर आसा मरे जर सगळ्यांक बरोबर एकदा विचार आनी मागीर विचारूया आनी मागीर पळोवया आनी शेवटी सगळे बरोबर आयले सगळे बरोबर तेजे कितलेशेच लोक येता वयता सर आयले तेजे कडेन आनी शेवटी तांणी होकार दिलो हांव चड काय उलयनासतना इतलें सांगता की हे फावटी आमकां ताळगांव चेंज करपाक जाय आनी आमी टोणी बाबा सांगाताच घेवन फुडें सरपाक जाय टोणी बाब तुम आगे बढ़ो हम तुम्हारे साथ है टोणी बाब तूं फुडें सर आमी तुज्या बरोबर आसा देव बरें करूं. आता हांव मागता उत्तर गोंय काँग्रेस हाय कमिटीचे आमचे अध्यक्ष बाब विजय विखे आणि आपले मनोगत व्यक्त करतात. बाब विजय विखे. आमचे गोवा प्रदेश काँग्रेसचे प्रेसिडेंट गिरीश चोडणकर मागीर आमचे व्हायस प्रेसिडेंट अंकित शेख रुदॉल्फ बाब मागीर आमचे आतांच जॉईन जाल्ले टॉनी कॉर्पोरेटर जॉयल बाकीचे आमचे सगळे एक्स कॉर्पोरेटर्स काँग्रेसचे कार्यकर्ते एक बरी गजाल आसा आनी म्हाका दिसता ह्या बीजेपीक हरोवपाक आमच्या प्रेसिडेंटान सांगल्या प्रमाणे गोंयच्या सगळ्या गोंयकारांनी एक जावची गरज आसा आनी काँग्रेसीक साथ दिवपाची गरज आसा. आयज अशे दीस येयल्या की लोक ह्या सरकाराचेर स्टेट सरकाराचेर आनी सेंट्रल सरकाराचेर म्हारगायेच्या पोतान ते बाकीचे करप्शनाच्या वतान जे आमचे हे आसा तेचेर नाइलाज जाल्ले आसा आनी आमची जर गोंयची आयडेंटिटी आमी राखतले गोंयकार पण राखतले जाल्यार काँग्रेस शिवाय पर्याय ना म्हणून आयज आमी पळयता की फूल गोंयांतसून आमचे सगळे आमचे ओपोजिशन लिडर बाब दिगंबर कामत येयल्ले आसा अंकल हांव मागता की तुमी गोंयकारांनी सगळ्यांनी साथ दिवची आनी ह्या फुडें काँग्रेसी सरकाराक हाडचो. देव बरें. आता हांव मागता आमचे आदले मुखेलमंत्री हांव मागता आमचे PCCचे अध्यक्ष बाब गिरीश चोडणकर आणि आपले उलोवप करता. लीडर ऑफ ऑपोजिशन आणि CLPचे लीडर दिगंबर बाब कामत आमचे उपाध्यक्ष बाब अंकित शेख बाब संकल्प बामणकर आमचे डिस्ट्रिक्टचे प्रेसिडेंट बाब विजय विखे युथ काँग्रेसचे आमचे अध्यक्ष बाब वरद बाजोंकर NSYचे अध्यक्ष आमचे बाब नौशाद हांगा हजर आसले आमचे सांताक्रूजचे लीडर बाब रुदॉल्फ पणजेचे आनी कॉर्पोरेटर हालींच जॉईन जाल्ले बाब मिनी डिक्रोज पणजेचे कॉर्पोरेटर आनी आमचे पणजेचे ब्लॉक प्रेसिडेंट बाब जॉयल हांगा आयज जॉईन जाल्ले पणजेचे 3 टर्म मेयर आनी 4 टर्म कॉर्पोरेटर एक एडुकेशनिस्ट एक सोशल एक्टिविस्ट आनी एक बिझनेसमॅन बाब टोनी रॉड्रिगीस हांचे बरोबर काँग्रेस पक्षान आयज प्रवेश केल्ले बाय लीना मडकयकर बाय रेश्मा करिशेट्टी बाब दया कालपुरकर बाब कॅन्डिडो डायस बाब ज्ञानेश्वर गोवेकर बाब सनीर शेख करिश्मा मंगेशकर शेख फैज आनी त्या भायर हांगा हजर आशिल्ले तेजे सुपुत्र बाब टोनीचे सुपुत्र तशेंच तेजे असंख्य बरे मागपी जे आयज येयल्ले आसा जाग्या अभावी आमी सगळ्यांक हांगा एडजस्ट करपाक शकले ना. आयज एक बरी गजाल म्हाका याद जाता बाबूश मोन्सुरान एक स्टेटमेंट केल्लो की तिसवाडी तालुका ताणें आख्खो विकतो घेतलो आनी तिसवाडी तालुकान तेजे शिवाय ह्या सगळे मतदारसंघांक म्हणजे तिसवाडी तालुका म्हणजे हांगसर जे सगळे मतदारसंघ येतात सांताक्रूज सांतांद्रे तालिगांव पणजी कुंभरजुआ हे सगळे ताणें विकती घेतल्यात आनी हांगसरले सगळे मतदारूय विकती घेतल्यात अशें ताणें BJPच्या लिडरांक सांगलां की तो हांगा येतकच सगळी मतदारसंघाचे काबीज केलो म्हणून. आनी तेजे नंतर तिसवाडी तालुकांक जे सेल्फ रिस्पेक्टेड गोंयकार सिटीजन्स आशिल्ले त्यांची भितर एक वेगळी तिडक निर्माण जाली. हो कोण बाबूश मोन्सुरात जो आमकां विकते घेवन आमकां गृहीत धरता की ह्या मतदारसंघात तो सगळे आमदार निवडून हाडटलो
म्हणजे इतले आम्ही गोंयकार लाचार जाल्या काय म्हणून. आणि त्याच्या नंतर ह्या सगळ्या तालुकांक असंख्य लोक मुखार सरले आणि वेगवेगळे लिडरशिप मुखार हाडपाक कॉमेस केली. आमी पळयता ह्या सगळ्या मतदारसंघाक एक बरे लिडर्स आयज काँग्रेस पक्षान जॉईन जायत गेले. ते जावं सांतांद्रे, ते जावं मागीर सांताक्रूज, ते जावं मागीर कुंभरजुआ. आणि त्याच्या नंतर आमकां प्रश्न पडटालो की तालिगांव आनी पणजे आमकां घट करपाक जाय. गेले 6 महिने हांव आमचे CLPचे लिडर आमी वेगळे वेगळे लिडर्स जे आसात पणजे तालिगांव मतदारसंघातले तांचे कडेन संपर्क कॉमेस केलो. अपटोणीचे बरे मागपी मुखार सरले. खुबशा लोकांक आमच्या मनात थोडो दुबाव आशिल्लो कित्याक हेजे पयलीं बाबूश मनसुरादाचे हो एक धोको दिवपाचो हो राजकारणी. हेजे पयलीं आमची बी फॉर्म सुद्दां घेवन तेणें आमकां कसो करून फटयल्लो आसा, गोंयकारांक कशें फटयल्ले आसा हे गोंयकार विसरलेले ना आनी ही गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटी विसरलेले ना. त्याच्या नंतर सगळ्यांनी विश्वास दवरून ताका पणजे मतदारसंघाक तिकेट दिली. पणजे मतदारसंघात लोकांक भोंवता आसतना प्रत्येक घरांनी आमकां विचारले हो तुमचे बरोबर रावतलो मरे म्हणून. पण त्या टायमार एक वेगळी हे आशिल्ली की पणजे हांगा बीजेपी घडोवपाक जाय आशिल्लो. आनी तेन्ना सगळ्यांचे एक इमोशनल सगळ्यांनी काम केलें. दिगंबर बाब आमी घरांनी भोंवले आनी लोकां कडल्यान आमकां एकूच आयकुपाक येताले तुमी बाबुशा पातयेतले काय म्हणून, बाबूश तुमचे बरोबर रावतलो काय म्हणून. आणि त्याच्या नंतर कांयच दिसांनी आमच्या 9 आमदारांक घेवन तो बीजेपी पक्षान प्रवेश केलो. जशी तेजी संवय तशी तेणें इमिजिएटली करून दाखयलें. आनी ज्या कोणी सगळे एक वेगळे उमेदीन वेगळे हेणे बाबुशाक वोटींग करून हाडलेले ते सामके नाखुश जाले. की गोंयांत भर तेजी तिडक पसरली. पणजे मतदारसंघान तालेगांव मतदारसंघान सुद्दां तेजो जो एक विश्वासघात तेणी केला सगळ्या लोकांचो काँग्रेस पक्षाचो त्या हेचेर वेगळी तिडक लोकां भितर आयज जाल्ली आसा. आनीक लोक पर्याय सोदपाक लागल्यात की ह्या 5 मतदारसंघाक एक पर्याय म्हणजेच काँग्रेस पक्ष. तालिगांव पक्ष मतदारसंघाक खूब डिफिकल्ट जातालें आमकां आमची संघटनाच उबी करपाक. म्हणजे मतदारसंघाक एकदां एक फॅमिलीच येता आनी कॅप्चर करता. सो आयज मनसुरात फॅमिलीन तालिगांव हे तेजे भाट अशें करून दवरलेले. आतां तें सोडून तो पणजे मतदारसंघाक सरलो. आनी तेजे नंतर अशें दिसलें गोंयांत की एक लायक मेयर जावपी एक लायक मनीस पणजे मतदारसंघात लोकां भितर ना. भारतीय जनता पार्टी जी व्हडली पार्टी भितर डिफरन्स आनी वेगळे वेगळे भाशणां करून कार्यकर्त्यांक हे करताले. त्या कार्यकर्त्यांनी ते बरे मागपी जे पणजेन आशिल्ले आयज त्यांच्या सुद्दां एक जो सन्मानात एक सेल्फ रिस्पेक्ट आसा तो सेल्फ रिस्पेक्ट खंय तरी ह्या बीजेपी आनी मनसुरात फॅमिलीन खंय तरी हादर आसा. आनी त्या खातीर एक वेगळी तिडक म्हणजे एक तुजे बायल तुजी आमदार तूं आमदार तुजो मेयरूय तूं कोण करपाक मेळना तुजे चल्याक हाडून तूं परत मेयर करता. म्हणजे हे एक लिमीट आसता कसल्या हेका आनी ते लिमीट सगळे क्रॉस जाल्ले आसा. आनी आयज वेगळी तिडक आमकां ह्या तालुक्यांक दिश्टी पडटा आनी खास करून ती तालिगांव आनी पणजे लोक उलयता आसतना आमकां दिसतालें. पूण तें करतलो जाल्यार आमकां आमी उलयता सगळे आयडियलिझम हें करता की एक आयडियलिस्टीक पिक्चर की जावपा जाय. ह्यो ज्यो मेंटलिटी आसा मनसुरात मेंटलिटी जी आसा जे पयशांनी सगळे काबीज करून हें करपाक सोदता थंय तांकां डिफीट करपाची खातीर गरज आसा. आनी ते बेश्टे म्हणून जायना त्या खातीर त्या ताकीचो मनीस जाय पडटा. स्लो करून पणजे मतदारसंघाकूय आयज वेगळे वेगळे लिडर्स जॉईन जावन काँग्रेस पक्षाक घटसाण दिवपाचे प्रयत्न केले. तशेंच आमी तालिगांवूय आनीकूय मागतात. आयज बाब टोनी जॉईन जाल्लो आसा आनी तो जॉईन जाता आसतना ओव्हरनायट जॉईन जालो ना. तेजी आनी आमचे भितर खूब चर्चा जाली. आमच्या लिडरान तेंचे भितर खूब चर्चा जाली. आनी जो एक मुद्दो आशिल्लो कळीचो मुद्दो जो सगळे आयज लोक उलयता आनी तो आयज मनसुरात फॅमिली ते स्प्रेड करता की टोनीक तेणें धाडला आसतलो एक दुबाव लोकांच्या तकल्यांक येता. पूण येणारे कांय दिसांनी एक्शन वील स्पीक लावडर दॅन हिज वर्ड्स. आयज तो उलयतलोच हांगा आयज तो आपले निर्धार व्यक्त करतलोच. पूण तेजे भायर तेजे नंतर ज्यो एक्शन जातल्यो त्यो एक्शनूय मुखार व्हरतले. तेजे नंतर पणजे मतदारसंघाकूय आमकां आनी स्ट्रॉंग करपाची गरज आसा. आनीक फाल्यां आमचो आनीक लिडर कॉर्पोरेटर बाबुदोय मडकयकर ताचेय फाल्यां आसा. सो एक बरी एक टीम आमी सगळे एक जावन
काँग्रेस पक्ष कोणाक तिकेट दितलो कोणाक तिकेट दिवचे ना तो एक वेगळो प्रश्न आसा पूण सगळ्यांचो एक निर्धार जावन सगळे एक जाल्ले आसा की ही जी मनसुरात मेंटॅलिटी जी आसा ती मेंटॅलिटीची जर डिफीट ह्या फावटी जाली ह्याच बरोबर आनीकूय मनसुर आसा गोंयभर खूब त्या सगळ्या मनसुरातांक ह्या 2022च्या इलेक्शनाक एक वेगळो सिग्नल आमी ऑलरेडी डिसिजन घेतलेले आसा की ह्या 10 डिफेक्टर गेल्ले आसात त्या 10 डिफेक्टरांक आयज आमी पयस करपाचें डिसिजन घेतला आमी पावल मारलेले आसा दुसरे पावल मारपाक जाय त्या गोंयच्या लोकांनी गोंयच्या लोकांचो जर हेका सपोर्ट मेळ्ळो जाल्यार हो जो व्हायरस सुरू जाल्लो आसा आनी हे जे पयशे थोडे मसल पावर घेवन येवन वेगळी दादागिरी करून पॉलिटिक्स गोंयांत करतात आनी गोंयच्या राजकारणाची जी घाण केल्ली आसा गोंयचे आमचे जमिनीचे रुपांतर केल्लें आसा ही जे लोकांक आयज पोरतिडक निर्माण जाल्ली आसा ती करतलो जाल्यार आयज ह्या डिफेक्शनाचे जे व्हायरस गोंयांत सुरू जाल्लें आसा तें डिस्ट्रॉय जावपाचें काबार जावपाक जाय आनी म्हाका आत्मविश्वास आसा पूर्णपणे विश्वास आसा हांव खुबशा बीजेपीच्या कॅडरा कडेन ह्याचांनी उलयतां ते म्हाका मेळटाय बी आयज तेंचे भितर एक वेगळी तिडक आसा हे आमचे बीजेपीचे जे लिडर आसताले एक वेगळे प्रिन्सिपलाची भाशणां उलयताले ते आयज पयशां खातीर लाचार जाल्ले आसात आयज पणजे आनी तालिगांव त्यांनी मनसुरात फॅमिलीक घाण दवरलेले आसा आयज त्याचो बदलो घेवपाक बीजेपीचे खूब कार्यकर्ते तयार आसात ते म्हणटात तुमी आमकां लिडर दियात आमी आसा तुमचे बरोबर आमची वोट्स ह्या फावटी ह्या हांकां फॅमिली आमी पक्ष आनी कांय पळोवपाक ना ह्या फावटी पक्षाक खूब आमी केलें पक्षाक घाम दिलो पक्षा खातीर आमी पयशे म्हणले टायम घातलो पूण पक्षान आमकां उत्तर कितें दिलें आयज हीच भावना गोंयभर सगळ्याक आयज बीजेपीचे कार्यकर्त्यां भितर आसा आनी ह्या फावटी बीजेपीचो कार्यकर्तो जो निर्धार घेतलो की हांकां बीजेपीक बुद्ध शिकोवपाक जाय कारण गोंयांत आयज बीजेपीन गोंयकारांक काबार केल्याक गोंय काबार केल्लें आसा आनी बीजेपीचो जो एक कोणो आशिल्लो कार्यकर्तो त्या कार्यकर्त्यांकूय काबार केल्लो आसा आनी तांचो सन्मानूय काबार केल्लो आसा आयज हे वोटींग जातलें ह्या फावटी ते पक्ष आनी हे ना बीजेपीचे खुबशे वोटर्स आनी खुबशे कार्यकर्ते आयज बदल घडोवपाक लोकांक मदत करतले आनी वेगळो बदल तुमकां दिश्टी पडटलो सो ह्या वेळार आमी बाब टोनी आनी तेंच्या सगळ्या वांगड्यांक आमी येवकार दितात आनी वेगळ्या ताकदीन आमी तिसवाडीक सगळे जे लिडर आसा आमचे एक जावया एकमेकाक मदत करुया आनी हो तालुको मनसुरात फॅमिलीचो आनी कोणाचो करनासतना गोंयकारांचो करूं तिसवाडीच्या लोकांचो करुया आनी एक वेगळो सिग्नल तिसवाडीच्यान धाडुया जशें आमकां सालसेतींक साथ मेळटा तो जर तिसवाडीन साथ मेळ्ळो जाल्यार आमी सहजपणे 25-26 सीट क्रॉस करपाक शकतले इतलो विश्वास आमकां आसा परत एकदा आता हांव मागता आमचे ऑपोजिशन लिडर राज्य मुखेलमंत्री श्री दिगंबर कामत हांचे लागीं तांणी आपले मनोगत व्यक्त करचें गोय प्रदेश काँग्रेस समितीचे अध्यक्ष बाब गिरीश चोडणकर उपाध्यक्ष बाब एम.के. शेख संकल्प बामणकर डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट विजय विखे आमचो पणजेचो ब्लॉक प्रेसिडेंट जॉयल आंध्रात पक्षाचे सगळे पदाधिकारी आमचो युथाचो बाब भरत एनएसयूचो बाब नौशाद आनी सगळे प्रमुख कार्यकर्ते आनी आमचो आज जाणें आमच्या पार्टी भितर प्रवेश घेतला तो बाब टोनी आनी ताजे सगळे सपोर्टर्स ताजे बरे मागपी ताजे बरोबर तांणी पार्टी भितर प्रवेश घेतला त्या सगळ्या आमच्या कार्यकर्त्यांक ताज्या आनी पत्रकार भाव आज एक अत्यंत बरी गजाल हांव सदांच म्हणटा की आमी आज वेगळ्या वेगळ्या भागात गोंय राज्याच्या भोंवतात एक लोकांचे दोळे मुखार दिसता कितेंय करात पूण ह्या खेपेक हें सरकार परतें येवपाक दिनाका अशें स्पश्ट हें हावेश सगळे गोंयभर प्रजेचो दिसता आनी ताजोच एक पार्ट म्हणून आतां अशें लक्षात येवपाक लागलां की वेगळे वेगळ्या भागांतले लिडर्स कार्यकर्ते हे मोठ्या प्रमाणाचेर काँग्रेस पक्षान भितर सरपाक सोदता कारण तांकां दिसता किंवा तांचे कॉन्फिडन्स वाडत चल्ला की एक पक्ष जो ह्या खेपेक पावरीचेर येवपाक शकता गोंयांत जाल्यार तो आसा काँग्रेस पक्ष अशें ठाम मत सगळ्या जनरल पब्लिकांनी लावलें म्हाकाय खूब जाण म्हणटात तुजें सरकार 5 वर्सांनी आमी पळयलें तुज्या सरकाराच्या वेळार गरिबाच्या हातांत पयशे आयले म्हणटात गरिबांनी कितें जोडलें भुरग्यांक बरें शिकोवपाक घालें खंय कॉलेजींनी घालें एडमिशनां घेतलीं कोणें रावपाक खंय दुसरे कडेन शहरांत घरां घेतलीं ह्या सरकारान आमकां अक्षरशा फिकेक लायल्या 10 वर्सांची हांची राजवट आज सकाळीं हांव ते रिक्षावाले आनी मोटरसायकल पायलटान तांचे कडेन उलयता ते म्हणटा कितेंय करा पूण ह्या खेपे परत तुमचें सरकार हाडा
बारीक लोकांची पोट भरतले, बारीक लोक कितें जोडटले जाल्यार तुमचे सरकार येवपाक जाय, ताचे शिवाय पर्याय ना. आणि अशा ह्या परिस्थिती भितर बाब टोनी हो काँग्रेस पक्षा भितर सरता ही अत्यंत आनंदाची गजाल आसा. हांव टोनीचें सामकें स्वागत करता की ताणें रायट टायमाचेर रायट डिसिजन घेतलें. आपल्या सगळ्या सपोर्टर्सांक घेवन काँग्रेस पक्षा भितर सरपाची एक सिग्नल गोंयच्या प्रजेकूय वता. बाब गिरीशान सांगलें त्या भशेन खूब जाण जॉयन जावपाक सोदतात. आजूय म्हाका दिसता कोण जॉयन जाता, फाल्यां कोण जॉयन जाता, पराय जॉयन जाता. कंटिन्युअस लोकांचो एक हें आसा की लोक म्हणटात तिकेट बिकेट मागीर पळोवया, सद्या पयलीं आमी जॉयन जातात, मागीर तुमी ठरयात. पण अशें एक वातावरण गोंयांत निर्माण जायत चल्लां. आनी तें वातावरण जर पळयत जाल्यार म्हाका व्हडलेशें आश्चर्य जावचें ना इफ स्लोली ए वेव in favor of Congress gets built up in the entire state of Goa, which will demolish the BJP government in the state of Goa. मागता आमचे आदले मेयर टोनी रोटी सांचे लागीं ताणें आपलें मनोगत व्यक्त केलें. हांव पयले सद्या देव बरें करूं म्हणटा आमच्या काँग्रेस प्रेसिडेंटीक बाब चोडणकर, गिरीश चोडणकर आनी आमच्या एक्स चीफ मिनिस्टर आनी ऑपोजिशन लिडर मानादीक आमचे CRP लिडर ताकाय आनी सगळे पद अधिकारी काँग्रेसाचे सगल्यांक आनी आमचे मिडिया भाव आयज म्हाका बरें दिसलें काँग्रेसीन जॉयन जावपाक. कित्याक हांव आदींच सावन काँग्रेस आनी काँग्रेसा खातीर आमी दीस आनी रात काम केल्लें आसा. जुवारकाराच्या टायमार आनी मागीर कांय कारणाक लागून आमच्या भितर कितें मातशें हें जावन हांव दुसरे वाटेन पावलो आनी ते वाटेनसून हांव तिगाच उरलो, तेच वाटेन म्हणजे मनसुराज फामिलीच्या वाटेन. आनी तिगा उरलो तो ह्या वाटेन मात्ता उडी आमी फाटल्यान वयता, त्या वाटेन मात्ता आमी फाटल्यान गेले. पूण आतां सोंसूंक जायना अशें सगळे तालिगांवचे गोंयकारान सांगलां ते भशेन. तो जाणा ते म्हज्या वयर ताजें ऑफिस ताणें सांगलां तें सारकें. ताणें पयलें तोय म्हाका हें करूंक लागलो आनी अशें करून आमचे ग्रूप सगलो एक्स कावन्सिलर्स आनी सगळे एक्स पंच आनी तालिगांवचे पंच आनिकूय आसा. थोड्यांक येवंक मेळून आयज कोणाक काम आसता आनी त्या पासून. पूण हेका लागून हांवूय फुडें सरलो. चल होच टायम सारको आनीक सोंसूंक जायना. कित्याक तुमी जाणा गोंयांत आतां BJP राज गव्हर्मेंट आसा आनी कशें चलना तें, कशें लोकांक त्रास जाले ते, कशें फादीसेर जाता लोक. तो आमकां खबर आहा आमी बिजनेसमॅन आमीय कशें हें जाता पळय ते त्रासान पडले पळय ते. तशें ल्हान ल्हान बिजनेसमॅन हांव बाजारांतलोच मनीस. हांव 14 वर्सांचो आसतनासून बाजारांत हांव बाजारकारांचेय दूख जाणा. बाजारकार सगळे बाजारकार म्हाका वळखता आनी बाजाराची आयची परिस्थिती हांव जाणा. बारीक वेपार हाडून विकपी आयज थोडे उपाशी पडल्या. पयसो ना लोकां कडेन जेवण घेवपाक ही परिस्थिती जाल्ली आसा. काँग्रेस आसतना असली परिस्थिती केन्नाच येवंक ना. हे सगळें चिंतून हांवें फुडें पावल मारलें सगळ्यांचे सांगाताक घेवन. आनी अशें जायते आमचे तालिगांवचे भाव भयणां आसा म्हाका फुडें वच सांगलेली ती आयज पावना. सगळीं येवपाक जायना कित्याक कामाचोय दीस. आयज सरकार आसून ना जाल्लो आसा. कोणाची काम जाता, कसलेंच काम जायना. एज्युकेशना पयल्या तुमी हे
आमचे डबल ट्रॅक रेल्वे आनी कितें कितें गोंयांक नाका पळय तें गोंयान हाडूंक सोदता. ते कोणाक लागून ते सगळेच जाणां ते आनी सांगपाची गरज ना. फकत तेच बिझनेसमॅन आनी खंयच्याच बिझनेसमॅनाक कांयच चान्स ना. हे फाटी हांव मागतां सगळ्यां कडेन, आमच्या तालिगांवच्या लोकां कडेन, पणजेच्या लोकां कडेन आनी आख्खे गोंयचे जनते कडेन, हे फाटी चेंज करया, बरो सरकार हाडया, काँग्रेसाचो सरकार हाडया जो सगळ्यांक घेवन बरोबर वयता तसलो, कोणाची जात कात पळयना तसलो, सगळ्यांक बरोबर घेवन वयता आनी बरो सरकार चलयता. आनी तो सरकार तर हाडलो जायत सगळे एकठांय जावन जाल्यार आमचे गोंयकार सगळे खुशी आसतले. आनी जे गोंयांत नाका ते करूंक दिवचे न्हू, ते सगळे बंद करपाचे नाका पळय. जे गोंयकारांक कितें जाय गोंयांत ते गोंयकार सगळे जाण, आनी गोंयकारांक कितें जाय ते गोंयकार करून दिवपाचे गोंयकारांक. आनी हांव आनी एक सांगूंक सोदतां की सगळ्याक खबर घातलेली आसा की आमकां म्हाका आनी उदयाक तांणी धाडला म्हणून ते तांकां सगळ्या वखदार सोडून वचपाचें सुद्दां अशें लोकांच्या मनान घातलेलें आसा. म्हजे खास फ्रेंड ते सुद्दां म्हणटा, कित्याक तशें ते भाशेन सांगतात हांगा सांगता. पूण हे हांव तुमकां सांगूंक सोदता मिडिया वयल्यान सगळ्या लोकांक आनी आख्ख्या गोंयांक, हांव देवाक मानपी मनीस, देव भिरांतीचो मनीस, आनी कोणाक फटोवंक ना आयज पासून. इल्लें तरी नांव आसा म्हाका, तें नांव हांव केन्ना पिड्यार करपी न्हू आनी देवाचेर केन्ना आड वचपी न्हू. देव वयर रावन सगळें पळयता. हांवें केन्नाच तसलें करूंक ना आनी केन्नाच करचो ना. आयज हांव काँग्रेस हावजान आहा आनी काँग्रेसान भितर सरला, काँग्रेसांतलो भायर केन्ना सरचो. एकूच हांव तालिगांवचे कॉन्स्टिट्युएन्सी लोकां कडेन मागतां, जरी तर म्हाका संदी दिली काँग्रेसान इलेक्शनाक फुडें वचपाची, जाल्यार तुमी म्हाका एक टर्म तरी निवडून दिवचो. आनी पळय जे तालिगांव लोकांक जाय तें तालिगांव जातलें. कोणाक आतां पळय आपणाक जाय तशें केलां तें न्हू, तालिगांवकारांक कोणाक कितें जाय तशें जातलें. चड करून शेतां बुडटा ती पयलें तें उदक सोडपाक पयलो स्टेप आसतलो म्हजो. कित्याक शेतां बुडटा, शेतां रोवंक मेवना, अशें शेतकारांचे तालिगांवान हाल जाल्ले. ते म्हजे पयलें काम आसतलें आनी कितें पळय काम तालिगांवान करतलो ते तालिगांवकारांक बरोबर घेवन विचारून आमी कितें आहा तें फुडें करुया. देव बरें करूं म्हणटा. आमचो पणजेचो कन्व्हेनर बाबजॉय आंध्रान आनी उपकार. Very good morning to our CLP leader Digambar Kamath, our GPCC president Girish Chodankar, our vice presidents MK Sheikh, Sankalp Amonkar, Santa Cruz leader Rudolph, North District president Vijay VK, youth president Varad, NSY president Naushad, newly joined councillors, corporators, punches, and my media friends.
the Congress party is very happy to welcome Tony and his supporters into our party. With his joining, our Tiswadi organization is going to get stronger, and in the upcoming elections, we assure our president and CLP leader that Tiswadi will play a major role in helping the Congress form the 2020 government. Once again, thank you everyone for coming and making this today's event a success. Thank you. सगळे वरचे सगळे या एक ग्रुप फोटो घेऊया सगळ्यांचा सगळ्या एक मातशें मुख्य फोटो टेक करताय मागीर प्रश्नाचें उत्तर या सगळं कट करून खाली जायला लागणार पहिल्यांदा उत्तर द्या नंतर मग डायरेक्ट सगळे उत्तर देऊ. काल प्रफुल्ल पटेल आले होते. त्यांनी अल्टिमेटम दिलाय 15 दिवसात जर युतीचं झालं नाही तर आम्हाला आमचा बी प्लॅन आहे तो हे करायला लागेल. काँग्रेसचं धोरण कसं आहे? राष्ट्रवादीसोबत युती करायची आहे की स्वबळावर लढवायचं? Mr. P. Chidambaram, our senior observer, and our in charge, Dinesh Gundurao, they are already on 3-day visit to Goa from today. As far as the alliance issue is concerned, this alliance issue is directly handled by them. So this is one part. But I do not know whether Churchill Alimau has withdrawn his support to the Chief Minister, which we had extended. Thank you. P. Chidambaram will be meeting Praful Patel, sir. I do not know about his. He generally is coming to hold a meeting tomorrow with all the chairmen and co-chairmen or the conveners of the election-related committees, which are just constituted by our national president. And he'll be visiting 4 blocks. The schedule has been already given to you. Beyond that, if he has any other agenda, I do not know. No, but what do you have to say that NCP is saying that, okay, we will wait till 15, we can decide after that. Is it okay that they are telling you all like this? I offer no comment on that. त्यांचं असं त्यांनी जर काँग्रेसमधनं बीजेपी मध्ये गेलेल्या आमदारांना जर घेण्याची शक्यता आहे म्हणून तुम्ही सावध भूमिका घेताय की there is no chance for any defectors to enter into Congress in any form. Front door, back door, side door, no chance. We cannot fool people of Goa. People of Goa are very smart to understand all these gimmicks. So we are very clear. We are with people of Goa. Thank you. 10 जणांनंतर एनसीपी घेतलंय तर तुम्ही त्यांच्याकडे युती I have already made it very clear that none of these defectors will ever enter into fray with the support of Congress in any form. The खंयच्याच वचन येवपाना. No chance. The doors are completely closed. We have made it clear again and again. Thank you. Thank you. मातशें सगळे या